संवसारा देवा काकलूत करून दाखय बुकोन मोल्या देवा गुन्या पुसोन उडय. म्हजे फाटल्यान येयात. सुरवातेची उतरां. प्रितीच्या भयणीनो, भयणी भावानो, ह्या वर्साचो गवळीक विशय म्हजे फाटल्यान येयात जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां जागयता. आमी सगळीं जेजूची पाटलावदारां. जेजू आमकां जण एकल्याक खऱ्या काळजान आनी नीज मनान आपलो पाटलाव करूंक आनी आपली आज्ञा जिवितान वेव्हारांत घालूंक आपयता. जेजू आपल्या पाटलावदारांक बरें तें करूंक उलो मारता. एक खुर्साचे वाटेंत जेजू आपल्या पाटलावदारांक कितें करूंक आपयता ताचेर लक्ष घालतल्या. देवाची खुशी जिवितान पाळून जेजूचे नीज पाटलावदार आमकां कोण म्हूण एक खुर्साचे वाटेन आमी मागुया, कर म्हूण आमी मागुया. पयलें स्थान, जेजूचेर मरणाचें फॉर्मण मारतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करतात तितली म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. मात्यो 12:50. आमच्या मोगा पासत जेजून आपल्या बापाची खुशी वळखून घेतली आनी मनशा कुलाची सोरवणे पासत ओगेपणान मरणाचें फॉर्मण स्विकारलें. आयच्या समाजान देवाची खुशी वळखून घेवप आनी देवाक जाय तेंच करप जावन आसा जावंक जाय दर एका पाटलावदाराचें मुखेल पावल. देवाची खुशये प्रमाणे चलतलो देव देवाक मुखार मानवलोलो जाता आनी जिवितान येतल्या सगल्या परिस्थिती मदें देवाचेर पातयेवन जैत मेळोवंक घेता. देवाची खुशी पाळप म्हणल्यार ताच्योच आज्ञा जिवितान वेव्हारान घालप. मोगाळा जेजू, आमकां जाय तें न्हय पूण तुका जाय तेंच करूंक आनी तुजे खुशे प्रमाणे आमची पावलां मारूंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकलूत कर काकूत आमची कर. दुसरें स्थान, जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. कोण म्हजो पाटलाव करची खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाचेंच खुशेची वाट सोडची, आपलो खुरीस उपचोल कोलचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें. मात्यो 16:24. खुर्सा उदेशी मनशा कुलाची सोडवण जोडूंक जेजून आपल्या खांदार खुरीस स्विकारलो आनी कोश्टांतल्यान खुर्साची वाट दवरली. सोंपेपणान बोल्लोल्या जिविता उदेशी जेजूचे नीज पाटलावदारां आमी जावंक पावचे नान. जेजूच्या पाटलावदारांचें जिवीत कोश्टी आनी त्यागी. जो कोण आपणाकूच फाट करता, आपल्या जिवितांतलो खुरीस आपखुशेन उबारता आनी आपलें जिवीत जेजू पासत खर्चिता तो जेजूचो खरो पाटलावदार जावन पावता. आमच्या जिवितांतले कोश्ट, पिडा, दूख, आडखळ्यो, प्रोश्ट, आटेविटे, संकोश्ट ओगेपणान उबारूंक जेजूचोच बरो वावर फुडें व्हरूंक आमकां उलो. मोगाळा जेजू, तुजेरूच पातयेवन आमचो खुरीस उबारून आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आनी तुकाच विस्वाशी रावंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. तिसरें स्थान, जेजू पयले पावट धरणीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. तुमी नीत करूं नाका आनी देव तुमची नीत करचो ना, कित्याक तुमी नीत करशात तेच तरेन तो तुमची नीत करतलो. मातयो 7:1-2. कुर्साच्या बारार जेजू पयले फावट दोनीर पडटा. जेजू कोणाकूच शिणो ना बगर ओगेपणान उडटा. दुसऱ्या बरते दाखोवंक आनी दुसऱ्याचें वायट वयर वयर काडप सोंपें, पूण तेच तगडें आमी आमच्या जिवितान जोडू जोग करून साबार पावटी आमी चुकता. दुसऱ्याचें फॉर्मोण मारूंक, दुसऱ्याचें नांव पिडार करूंक, दुसऱ्याच्यो चुकी गांवार घालूंक आनी ताचें जिवीत निराशेपणान बुडोवंक जायती फावटी आमी फुडें सरता. दुसऱ्यांनी तुजें सोबें केलोलें तुका जाय तेंच तूं दुसऱ्या सोबें कर, हो जेजूचो आमकां उलो. जेजूचे पाटलावदारां दुसऱ्याचे नीत करिनात बगर आपलेच जिविताचेर नदर मारून आपलें जिवीत निटायेर घालूंक वावुरतात. मोगळा जेसू, दुसऱ्यांची नीत करचे बदलेक आमचें जिवीत नितायेर घालूंक आनी दुसऱ्यांक नमुनो जावंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. म्हाका नितळ तूं कोर, रेब्यांतलो काड म्हाका, निर्मूल करून दवर. चवथें स्थान, जेजू आपले आवयक भेट्टा. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं तुवें सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितल्या पासत मागात. हे परी तुमी तुमच्या सुर्गीच्या बापाचीं भुरगीं जातल्यात. मातयो 5:44, 43 आनी 5. कालवाराची वाट चलतना जेजू आपले आवयक भेट्टा आनी तिच्या आसण्या उदेशी काळजीदारपणान फुडें वेता. आंकवार मारिया आपली भेटे उदेशी आपलो मोग आपल्या पुता जेजूक सोबें दाखयता. आमकां आवडटा ताचो मोग करूंक सोंपें. आयच्या समाजान भावपणाचें नातें उणें जावन दुस्मानकायेचे दुर्गां आनी वेगळोचाराचो वण्ट्यो वाडत आसात. ल्हान ल्हान कारणांक लागून दुस्मानकायो वाडटात. गोड समज समाजाक लागून आयज कुटूंब तुटूंक पावल्यात. वायट वाट्यांक फारीक करपाच्यो स्वभाव सगळे आपणायतात. जेजूच्या पाटलावदारांचें जिवीत जावंक जाय भोगसण्याचें आनी एकचाराचें. दुस्मानकायेचीं दुर्गां मोडून उडोवंक भोगसणें घेवपी आनी भोगसणें दिवपी आमी फाटलावदारां जावंक गरज. मोगाळा जेजू, दुस्मानांक बगसूंक आनी पिडापीड दितोल्यां पासत मागूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. पांचवें स्थान, सिरेनचो सिमांव खुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोरणी पाट नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. दियात आनी तुमकांय देव दितलो. बरें चिकार माप, दांपून चेपून आलोवन आनी ओतोसर सुयेन बदललें देव तुमचे उंटयेंत घालतलो, कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान देव तुमकांय दितलो. लूक 6. 30 आनी 8. काळजीदारपण जेजूचे कोश्टांक वेंग मारूंक सेरींचो सिमांव फुडें सोदता आनी आपली दोयाळ करणे उदेशी जेजूचो बार ल्हवू कोत्ता. दुसऱ्यांक तांय दोयाल काकलुतवंत आनी आदाराचें जावप जावंक जाय दर एका पाटलावदाराचें जिवीत. आयज देवान आमकां जायतें दिलां, न्हूच फकत तें आमकांच दवरूंक बगर गरजे प्रमाणें तें दुसऱ्यांक वांटूंक. जेजू आपल्या पाटलावदारांक गरीब, दुर्बल, दुबल्यांचो, कोण नासलेल्यांचो, गरजेक सांपडलेल्यांचो, जिवितान कश्टवतल्यांचो राखणदार जावंक पाठयता. दुसऱ्यांचे कोश्टान आमी वांटेली जाता तेन्ना देवाचो मोग ताचोय सोवे आमी पावयता. मोगळा जेजू, दुसऱ्यांच्या गरजांक पावोवंक आनी दुसऱ्यांचो भार ओलू ओलू करूंक उदार काळीज आनी मन आमकां दी. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. सवें स्थान. वेरोनिका जेजूचें मुखामळ पुसता. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पोळजोड पोळजोड पोरजोडूं दी. मातयो 5:16. रोगतान आनी घामान बोल्लल्या जेजूचें मुखामळ एका रुमालान वेरोनिका पुसता आनी जेजू सोवे उजवाडाची कोरणी आदारता. आमी सगलीं उजवाडाचीं भुरगीं आनी आमचे बऱ्या कोरण्या उदेशी जेजूचो उजवाड संवसाराक फांकोवंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. आयच्या समाजान नदर भोंवडायल्यार अनीत वाडत आसा, भ्रश्टाचार चड आसा, गुंडगी, वखदां उदेशी वाडटल्यांनी आपलें जिवीत विबाडलां. चोरप, फटोवप, नाग नाग नागोवप, दुसऱ्या फुडें दुसऱ्या फोंडान घालप, झगडीं, मारामारी करप, दुसऱ्याचो जीव काडप, दुसऱ्यांक दुखोवप जावं गेल्यार जायत्याची चाल. असली वायट कोन्या उदेशी समाजान काळोखी कुपां निर्माण जाल्यान. क्रिस्ताचे पाटलावदारांक उजवाडाची कोन्या उदेशी बरेपणाची किरणां फांकोवंक आपोवणें आसा. मोगळा जेजू, उजवाडाच्या कोन्या उदेशी उजवाडाची भुरगीं कशीं जिवंक आमकां तुजेर कृपेन भर. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. सातवें स्थान. जेजू दुसरे पावट धरणीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मनशांक दाखोवच्या मनान देवाचे भक्तीच्यो करण्यो मनशां उजीर करिना जावंक चतुराय दवरात, नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. मातयो 6:1. खुर्साच्या भारार जेजू दुसरे पावटी दोनीर पडटा, पूण भरवंसो सोडून दिना. हो कोश्टाचो भार मनशाचे सोरवणी पासत म्हूण बांदून घेता. आयच्या समाधान कोश्ट कोणाक नाकात? सगळें सूख आनी नांव जोडलोलें जाय. जेजू सबार पावटी दोंगेपण तोंडार मारतल्या आनी प्रमाणीकपणान जियोंक आपयता. जेन्ना दुसऱ्यांक दाखोवपा दाखोवच्या मनान आमी जें कितें कोत्ता तेन्ना आमकां देवाची मुजोरी मेळना. जेन्ना देवाचे व्हडते मोहिमे पासत आमी कितें कोत्ता तेन्ना देवा मुखार आमी मानवलोली जाता. जेजूची पाटलावदारां कशीं ओगेपणान आनी कोणाक दाखयनासतना बरेंपण शिंपडावंक आनी प्रमाणीकपणान जिवंक आमकां देव आपयता. मोगाळा जेजू, दोंगेपण सोडून दिवन स्वतान जिवंक आनी वावरूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. आयज वळखून घेता, सदांच म्हजें पातक तुजे मुखार देंवता. आठवें स्थान. जेरुजलाच्या उस्तोर्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरणी पाटान नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो, आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदीत तो सगल्यांचो गुलाम जावचो. मार्कू 10:43 ते 44. कोश्टाचे वाट चलतना जेजू जेरुजाल्याच्या अस्तुऱ्यांचेर नदर मारून तांकां बुजवण दिता आनी कोश्टांतल्यानूच जैत मेळोवंक जाता म्हूण परगट्टा. सेवा घेवंक सोंपें, पूण दुसऱ्यांची सेवा जावंक सेवक जावंक खूब आगोड. सगल्यांक व्हड जावं जाय आनी पयलो येवंक जाय. आयच्या समाजान नांव जोडून घेवप सगळीं वावुरतात. सगल्यांक दोनी आनी फुडारी जावचे जावचो आवंडो आसा आसता. कोणाकूच ल्हान जावं खालतीकायेन जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक नाका. दुसऱ्यांक कडल्यान दुसऱ्या कडल्यान सेवा घेवंक आनी दुसऱ्यां कडल्यान कामां करून सगल्यांक सगलीं पयलीं. जेजूच्या पाटलावदारांचें जिवीत सेवेचें आनी ल्हानविकायेचें. मोगाळा जेजू, दुसऱ्यांची सेवा करूंक करून ल्हानविकायेन तुजी बरी खबर कोरण्यांनी परगटूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. नवें स्थान. जेजू तिसरे पावट दोनीर पडटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. अशीर दारवंटांतल्यान भितर सरात, कित्याक घरटणाक पावयता तो दारवंटो रूंद आनी तो मारोग विस्कोळ आनी तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कोळ. जिविताक पावयता तो दारवंटो कितलो म्हूण अशीर आनी तो मारोग कितलो म्हूण कठीण. मातयो 7:13 ते 14. बारादी खुर्साच्या बारार जेजू तिसरे पावट दोनीर पडटा. मोगान कोश्ट वेंगयता आनी उपरांत फुडली वाट दवरता. दूख, कोश्ट, संकोश्ट, पिडा, आडखळ्यो कोणाकूच नाकात. सगलें सगल्या सूख, संतोश आनी खुशालकाय आवडेतात. सगल्या सोंपेपणान बोल्ललें जिवीत जाय. जेजूचे पाटलावदारांचें जिवीत जावन आसा त्यागी जिवीत. कोश्टांतल्यान आमी वयर सोदता आनी कुर्सा उदेशी आमी जैत मेळोवंक घेता. मोजेचें दादूसपणाचें संवसारी जिवीत नाकारूंक त्यागी जिवीत जियोवपी मनीस जेजूचो नीज पाटलावदार जावंक पावता. सर्गी राजार पासत कोश्ट स्विकारूंक, त्यागी जिविताक वेंग मारूंक आनी दुकांतल्यान सुखाचे पावंडे चडोवंक दर पाटलावदारांक जेजूचे आपोवणें आसा. मोगाळा जेजू, संवसार दाखयता ती वाट न्हय बगर सर्गींची सर्गी राज्याची वाट चलोवंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकळूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. धावें स्थान. जेजूक विंगलो कोत्तात. पोरणी पाठ आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडलोय म्हूण सगलो संवसार. कोणाच्यानूच बगर दोगां दुनियाचो गुलाम जावं नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वो एकल्याक चिटकून रावतलो आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी बरोबर गिरेस्तकायेची गुलाम जावं नजो. मातयो 6:24. आमकां आपल्या बापाची भुरगीं करूंक जेजून आपणाकूच वोपून दिलो. आमच्या मोगा पासत जेजून लॉस सोंसली आनी बापाक विस्वाशी रावलो. संवसाराची चाकरी आनी देवाची सेवा बरोबर वचना. मनशां ग्रेस्कायेची आशा दवरून देवाची सेवा करूंक जायना. संवसारी मनान चलपी मनीस जेजूचो खरो पाटलावदार जावंक पावना. फटीपणां, फटींगपणां, आडगांव नागाळ नागगांव करूं, आडगांव आनी नाटगां करून एकठांय केलोले ग्रेस्काय आमकां बऱ्याक पडना. आमचे पदवी आनी फटोवन एकठांय केलोली जमीन आमकां उपकारची उपकारोची ना. संवसारी वस्तू गरजेच्यो, पूण जो जबाबदारीन आनी ताचो वापर करूंक आमी ताचो वापर करूंक देवाची सेवा करूंक जाता. आशा उदेशी मनीस आशे उदेशी मनीस देवा मुखार सांडटा. जेजूची पाटलावदारांची वाट जावन आसा प्रमाणीकपणाची. मोगाळा जेजू, संवसारी आशा सोडून आमचे लागीं आसा त्या वस्तूंचो बरो उपयोग करूंक, तुजी सेवा करूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. तुजी चुक्यो सायबा, तुका चोखमान केल्या. तुजी नोकरींचे वाय हांवें सायबा केला. इकरावें स्थान. जेजूक खुर्सार खेळायतात. पोरणी पाठ आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगल्या जिनसांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोषपरीत जायात, कित्याक सरकार भोव व्हडली मजुरी तुमची. मातयो 5:11 ते 12. खुर्साचे वळवळे सोंसून जेजून आमचे पातकांक आमचीं पातकां बक्षिता आनी सर्ग राजाचीं दारां आमकां उगडटा. आयच्या समाजान देवाचो वावर फुडें व्हरूंक सोंपें न्हय. देवाचो वावर फुडें वतना जायते सोंसचें आनी भोगचें पडटा. डुमाळो सोंसूंक कोश्टाक वेंग मारची पडटा. जेजूचो वावर फुडें व्हरतना दुसऱ्यांचें आमकां आयकूंक पडटा. असल्या वेळार पाटलावदाराचें जिवीत निराशीपणाचें न्हय बगर बरवशाचें जावंक जाय. क्रिस्ता पासत आमी सोंसता ताचे मुजुरी आमकां जरूर मेळटली. जेजूचे पाटलावदारां कशीं हें सगलें मनान दवरून काळजीदारपणान आनी आमी फुडें वेची गरज आसा. मोगाळा जेजू, तुजो पाटलाव कोत्ताना सगळें सोंसूंक आनी काळजीदारपणे पणान फुडें वचूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सुमया. काकूत आमची कोर. 12वें स्थान. जेजू खुर्सार मत्ता. पोन्नी पाठ आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. थोड्यो घडयो अशींच ओगेपणांत थांबया. बाबाड दोतोल्या ह्या ल्हाना मदल्या एकल्याक वो बावाड सोडूंक कोणूय ओडून व्हरतीत तर गाडू ओडटा तसलें एक दांत्याचें पेड ताच्या गळ्याक बांदून तांकां दर्यांत उडयल्यार अदीक बरें जातलें. मार्कू 9:42. आपल्या जिविताचें बलिदान करून जेजू आख्ख्या मनशा कुळाक आपल्या बापाच्या गोपान एकठांयलें. भावाट जावन आसा आमच्या क्रिस्ती क्रिस्ती जिविताची बुन्याद. आमचो भावाट भावाट कोन्यांनी आनी आमी दाखोवंक फावो, कित्याक कोन्या विरींत भावाट मेळ्ळलो. सगल्या सांतां भोगतांक भावाट्याची गवाय जाल्ल्या आनी दुसऱ्यांक देख आनी नमुनो व्हरतिलो. आमच्या जिविता भितर सोल्ल्यार जायते पावटी आमी भावाट जियोना आनी जियेतल्याकूय आमी आडकोळ्यांचो फातर जाता. साबार पावटी दुसऱ्यांक भावाट्टान आड वचूंक आनी भावाट सोडोवची वस्त जाल्ले परी लेखूंक सोयीक जाता. जेजूच्या पाटलावदारांचें जिवीत भावार्थाचें कोन्यांनी बोल्लोलें जावंक जाय. मोगाळा जेजू, बावाड जिवंक आनी दुसऱ्यांक बावाडताचे नमुने जावंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सुमया. काकलूत आमची कोर. 13वें स्थान. जेजूक खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपान घालतात. पोरणी पाठ आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. संवसारांत तुमकां थेवे एकठांय करूं नाकात. थंय साणोस आनी कीड ते खावन इबाड करतात आनी चोर फोडटात आनी चोरून व्हरतात. पूण तुमकां थेवे स्वर्गात जमोवन दवरात. थंय तांचो इबाड करूंक सानोस वो कीड ना आनी ते फोडूंक व्हरूंक चोरूय नात. मात्यू 6:19-20. आपल्या पुताक संवसारान नाकारलो पूण तो काबार जावंक ना. ताणें मनशाकूळ सांबाळ्ळी म्हूण आंकवार मारयेन मांडून घेतलें. संवसारी मन मनशांक भुलयता आनी सांडयता. संवसारी आशेन जियोपी मनीस देवा मुखार सांडटा. संवसारी यात्रा थोड्यांची काळाची थोड्या काळाची आनी तीच पासत स्वर्गीय राज जोडूंक ह्या संवसारान स्वर्गार तोखतले थेवे आमी एकठांय करूंक गरज. धन दौलत, ग्रेसकाय, दुडू, भाटां बेसां, घरदार, गाडी मोटरां आमचें नांव आमकां स्वर्गार पावोवचें ना बगर जें कितें बरें आमी कोत्ता तेंच आमकां स्वर्गार पावयतलें. जेजूची पाटलावदारां संवसारी मनान प्रमाणे चलोवंक जायना. देवाचे जाणवाय महान म्हूण वळखून घेवन आमी स्वर्गीय तेवे एकठांय करूंक फुडें सोदची गरज आसा. मोगळा जेजू, स्वर्गीय राजाचेर आमचें लक्ष धरून स्वर्गार आमकां पावयतलें आम तें आपणावंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडान निकिपितात. पोन्नी पाटेन नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. म्हणटोच वचून सगल्या राष्ट्रांक म्हजे शिश करात, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन तांकां स्नान दियात आनी हांवें तुमकां दिल्यात त्यो सगल्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकयात. मातयो 28:19-20. जेजून आपल्याक दिलोलें मिसांव स्विकारलें आनी जबाबदारीन शांतीक पावयलें. आपल्या बापाची शिकोवंक पोरजीक दिवंक कुर्साचें मरणाचे उदेशी मरणा उदेशी बापाचे गोपान मनशां कुळाक एकठांयली. आमच्या बावतिज्माच्या दिसाक तावन आमी सगळीं जेजूची पाटलावदारां आनी आमकां तेच दिसा तावन जेजूचे तिरपेट प्रवादी राजकी आनी याज्ञीक मिसावांत वांटो आसा. जेजूच्या पाटलावदारांक जेजूची खबर सगल्यांक पोरगोटूंक आनी आमचीं चिंतनां उतरां आनी कोन्या उदेशी जेजूचें आसणें मनशाक मनशां मदें हाजीर करूंक जबाबदारी आसा. हें मिसांव शांतीक पावता पावयतना जायते आडखड्यो आमकां आसतल्यो, प्रश्न उप्रासतले, कोश्टांक फुडो करचो पडटलो, धुमाळो सोंसचो पडटलो, दुसऱ्यांक आमकां दुसरीं आमकां बारायतलीं, पूण शेवट पर्यान विस्वाशी रावतलीं तीच तारण जोडटलीं. मोगळा जेजू, तुजीच बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक आनी स्वर्गीय राज्याची वाट चलोवंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोमया. काकूत आमची कोर. तुजी चुकलो सायबा, तुका सोपान केला, तुजी नोकरीचे वायट आमी सायबा केला. शेवटचें मागणें. जेजू मोगाळा, पाटलावदारांचें जिवीत कशें जावचें आनी आमी कितें करचें ताचेर आमी ह्या खुर्साचे वाटेन नियाळ केला. तुजी पाटलावदारां कशी दर दिसा तुवें दाखयल्ली वाट धरूंक, तुका विस्वाशी रावंक आनी तुज्यो आज्ञा वेव्हारांत घालूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशींच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सुर्वेस्पोचे ठांय आसा, उस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयांक ती विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आनी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Zoti kotrajnena, nidin formol matan, mun subidarace, și la बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान, आमेन.